कवितेचें नांव रस्तो. मोन्या रस्त्याचेर गाडयेची रोदां मंद गतीन धांवतात. मोन्या रस्त्याचेर गाडयेची रोदां मंद गतीन धांवतात. रस्तो वगडावन बसला आपलें नीज अस्तित्व. मार्ग जाला खळें भात सुकोवपाचें. थंय बसल्या म्हजी आजी बांदून कट्टी दोरयेक. कावळ्यांक आमुडटा पूण कावळ्यांची कांव आनी कुत्र्यांची वळम काडपी आळवणी मोनी जाल्या. कोण हो कोरोना रस्तो शेणोवपी? झाडां घेतात वारो कितल्या तरी वर्सांनी. तांच्या लंग्साचें इन्फेक्शन आयज कुरार जालां. तांकां जायना स्वास घेवपाची आडखळ. मागीर म्हजोच कित्याक जाता घुस्मटमार? कित्याक मंद जातात म्हजी रोदां ह्या निर्मनुष्य रस्त्याचेर. नमस्कार, म्हजें नांव प्रणिता खांडेपारकर आनी आयज तुमच्या मुखार हांव म्हजी एक कविता सादर करतां. तर त्या कवितेचें नांव जावन आसा कोंकणी भास. कोंकणी भास आमची भास, हेरां परस आसा ती खास. कोंकणी भास आमची भास, हेरां परस आसा ती खास. जो उलयता तो फर्स्ट क्लास, गोंयच्या भुंयेची आसा ती भास. ओठार इतली उतरां आमची कोंकणीची. जिवितांत तिचें म्हत्व आसा, रावतली ती सासणाची. कोंकणी भाशेची तोखणाय जातली खिणाखिणा. तिची गिरेस्तकाय वाडोवपाक जातली खोशी आमच्या मनांत. जायत्यो भाशा आमी शिकुया, कोंकणीक मात नाका विसरुया. गोंयकाराचें गोंयकारपण दाखोवपी मायभाशेची आमी राखण करुया. देव बरें करूं. नमस्कार, हांव भालचंद्र नायक. हांवें बरयल्ली कविता हांव तुमच्या मुखार दवरतां. कवितेचें नांव आसा गोंयकारानो. श्रावण पावस जोडपिता, पावळे वत्ता घोग्यांनी. कोंकणी तुजे कातार आयकूंक काळीज फुल्ले चाफ्यांनी. श्रावण पावस जोडपिता, पावळे वत्ता घोग्यांनी. कोंकणी तुजे कातार आयकूंक काळीज फुल्ले चाफ्यांनी. व्हड तुजे दायज गोंया, भाशेन हाडली गोडसाण. गोंयकार सगळे एकठावले, पेटली कोंकणी वाणी. शणै गोंयबाब वालावलकरान दिवली पेटोवन दिली. कोंकणी साहित्य निर्मणी पेल्ली गोंयकार पुतांनी. शणै गोंयबाब वालावलकरान दिवली पेटोवन दिली. कोंकणी साहित्य निर्मणी पेल्ली गोंयकार पुतांनी. श्रेष्ठ आमची मायभास, विसरू नका गोंयकारानो. आवय दुदाचे मोल कितें जाणून घेयात भुंयपुतानो. श्रेष्ठ आमची मायभास, विसरू नका गोंयकारानो. आवय दुदाचे मोल कितें जाणून घेयात भुंयपुतानो. देव बरें करूं. नमस्कार, हांव करिश्मा सिद्धेश परमेकर.
म्हज्या कवितेचें नांव आसा गोंयची माती आनी ह्या कवितेचे कवी जावन आसा रमेश बाब खाडी. आवय म्हाका गोंयची माती चिटेन थोडी धाड गे. आवय म्हाका गोंयची माती चिटेन थोडी धाड गे. फातोडेचेर सपनात येता शेतांनी माड गे. फातोडेचेर आवय म्हाका गोंयची माती चिटेन थोडी धाड गे. फातोडेचेर सपनात येता शेतांनी माड गे. गोट्या फाटले तना फुडे घरा म्हाका आपयता. किरकिऱ्याचे मस्ते पोर न्हिदेंतल्यान जागयता. नजरे मुखार नेमान येता पंगाऱ्याचे झाड गे. आवय म्हाका गोंयची माती चिटेन थोडी धाड गे. घरच्या आमच्या हळसणाचे सांबारे गे दिसता खायन. घरच्या आमच्या हळसणाचे सांबारे गे दिसता खायन. जात्या वयल्यो पोरण्यो वयो तुझ्याच वांगडा दिसता गायन. धाडूक म्हाका पोरसान वचून मस्का शेंगो काड गे. आवय म्हाका गोंयची माती चिटेन थोडी धाड गे. पैशा फाटल्यान धांवपाचो हो खेळ आमी मांडला गे. पैशा फाटल्यान धांवपाचो हो खेळ आमी मांडला गे. कुडी जरी आमच्यो हांगा काळजा गाभे सांडल्या गे. दोळ्या फुडे धावत येता ती मस्ती आनी लाड गे. पैशा फाटल्यान धांवपाचो हो खेळ आमी मांडला गे. कुडी जरी आमच्यो हांगा काळजा गाभे सांडल्या गे. दोळ्या फुडे धावत येता ती मस्ती आनी लाड गे. आवय म्हाका गोंयची माती चिटेन थोडी धाड गे. आवय म्हाका गोंयची माती चिटेन थोडी धाड गे. फातोडेचेर सपनात येता शेतांनी माड गे. नमस्कार, हांव गौरांग गोकुळदास नाईक गुरव आज तुमच्या मुखार कोंकणी मायेचेर बरयल्ली ही कविता घेवन आयला. कोंकणी माये, कोंकणी माये, कोंकणी माये देवते सासाये म्हजे आवय माये. कोंकणी मायेक करता पयलें नमन, म्हज्या काळजांतले तुका घे पयलें कवन. संवसारांत गिरेस्त कोंकणी मन, कोंकणींतल्याच गोडसाणेन भरला म्हजें कोंकणी आंगण. काळजाच्या गर्भकुडींत कोंकणी मायेचीच मूर्त, शब्दांनी चवरता थंय कोंकणी आरतीचोच अर्थ. व्हड आनी श्रेष्ठ अशीच ती सासणाची जैतिवंत शक्त. उमाळी धादोसकायेची करता कोंकणी पिळगी व्यक्त. उमाळी धादोसकायेची करता कोंकणी पिळगी व्यक्त. कोंकणी माये, कोंकणी माये बांदता तुका गभ्या पुजा जैताची. कोंकणी माये बांदता तुका गभ्या पुजा जैताची. पंचारत तुका दाखयता देवते 5 महाभूतांच्या तत्वांची. कोंकणी माये पावन करून घे, कोंकणी माये पावन करून घे सेवा या आंगणातल्या पिशा आबोल्यांची. भरताना यशस्वीपणान ओटी तुझी, भरताना यशस्वीपणान ओटी तुझी. फाती तुका कुळाराच्या शब्दुल्यांची, फाती तुका कुळाराच्या शब्दुल्यांची. म्हज्या कोंकणी मायेक म्हजी ही कविता हांव समर्पित करता. देव बरें करूं. नमस्कार, हांव रुपाली मावजो किर्तनी. कोंकणी मान्यताय दिसाची सगळ्या कोंकणी उलोवप्यांक परबीं. कोंकणीची वाट ही सदांच एक जैताची वाट कशी हांव मानतां. म्हजे ह्या कवितेचें नांव जैताची वाट. आयलो जरी हुंवार तरी तड आमी मारुया. आयलो जरी हुंवार तरी तड आमी मारुया. खुबळिल्ल्या ल्हारांचे फाटीर आमी चडुया. बुडूंक दिनासतना आतां
ल्हारां कात्रीत धांवया. काळजांतली उज्याकीट अशीच जागी दवरुया. काळजांतली उज्याकीट अशीच जागी दवरुया. वादळ वारें सुटना फुडें उजो जावन पेटुया. घायाळ मन शांत करूंक तळपां फोडीत धांवया. आज वेर मारलें मन, आज वेर मारलें मन बुद्ध आतां शिकोवया. होमकणांत घालून उडी रीण फाटलें पावोवया. जीणपणाक लावन आतां जैता वाटेर धांवया. जैता वाटेर धांवया. देव बरें करूं. नमस्कार, म्हजें नांव गौरांग बाबुराव भांडी. समेस्त गोंयकारांक कोंकणी राष्ट्रमान्यताय दिसाची उनवणीत परबीं. आयज राष्ट्रमान्यताय दिसा निमतान हांवें बरयल्ली कोंकणीची व्हडवीक सांगपी कविता हांव तुमच्या मुखार सादर करतां. कवितेचें नांव जावन आसा जैतिवंत म्हजी कोंकणी म्हज्या भावाची, कोंकणी म्हज्या जिवाची. कोंकणी म्हज्या भावाची, कोंकणी म्हज्या जिवाची. खिणाक ती याद करून दिता दर एक गोंयकाराच्या अस्तित्वाची. खिणाक ती याद करून दिता दर एक गोंयकाराच्या अस्तित्वाची. आपल्या ताकीच्या बळार आपलें अस्तित्व तिणें सिद्ध केलें. आपल्या ताकीच्या बळार आपलें अस्तित्व तिणें सिद्ध केलें. 8वे वळेरेंत प्रवेश करून गोंयकार आनी गोंयकारपण तिगयलें. 8वे वळेरेंत प्रवेश करून गोंयकार आनी गोंयकारपण तिगयलें. कोंकणीन मनशान शिकयलो, कोंकणीन मनशाक शिकयलो, कोंकणीन मनशाक सुदरयलो. कोंकणीन मनशाक शिकयलो, कोंकणीन मनशाक सुदरयलो. कोंकणीचो स्वाभिमान राखून दवरपाक तिणें स्वाभिमानी गोंयकाराक घडयलो. कोंकणीचो स्वाभिमान राखून दवरपाक तिणें स्वाभिमानी गोंयकाराक घडयलो. कोंकणी ही आवयभास. कोंकणी ही आवयभास म्हणून दर एक गोंयकारान आपणायली. कोंकणी ही आवयभास म्हणून दर एक गोंयकारान आपणायली. कोंकणीचो वावर फुडें व्हरपाची उर्बा एकामेका भितर जागयली. कोंकणीचो वावर फुडें व्हरपाची उर्बा एकामेका भितर जागयली. आपल्या बळग्यार कोंकणीन उलोवंक लायली झाडां रुखांक. आपल्या बळग्यार कोंकणीन उडोवंक लायली झाडां रुखांक. परतून एकदां अणभवपाक मेळ्ळी हात्याच्या परमळावरी सुखां. परतून एकदां अणभवपाक मेळ्ळी हात्याच्या परमळावरी सुखां. सोपूत घेतलो गोंयकारान कोंकणी आवय भाशेचो. सोपूत घेतलो गोंयकारान कोंकणी आवय भाशेचो. दर एकल्याक दाखोवन दिलो मार्ग एकचाराच्या दिशेचो. दर एकल्याक दाखोवन दिलो मार्ग एकचाराच्या दिशेचो. अभिमान बाळगा गोंयकाराचो. अभिमान बाळगा गोंयकाराचो. अभिमान बाळगा कोंकणीचो. अभिमान बाळगा गोंयकाराचो. अभिमान बाळगा कोंकणीचो. काळजा भितर सांठोवन दवरा कोंकणीन दिल्ल्या भांगरा खिणाचो. काळजा भितर सांठोवन दवरा कोंकणीन दिल्ल्या भांगरा खिणाचो. देव बरें करूं. नमस्कार, हांव बाय रुसी परब तुमच्या मुखार एक हांवें बरयल्ली कविता सादर करता. कवितेचें नांव गोंय. हिरवोगार शालू न्हेसून भांगराळो पदर कसून. हिरवोगार शालू न्हेसून भांगराळो पदर कसून. बेस बरें नटून थटून चांदणे गो माथ्यार माळून. नटला म्हजें गोंय गो, नटला म्हजें गोंय. घोडे म्हणणी शिगम्याची धालो फुगडी गावची. संगीताच्या लयार आनी घुमटांच्या तालार नाचता म्हजें गोंय गो, नाचता म्हजें गोंय. सळसळत्या वाऱ्यांनी खळखळत्या न्हंयांनी. सळसळत्या वाऱ्यांनी खळखळत्या न्हंयांनी. दोंगर दोंगुल्ल्या पोरसांनी अरबी सागरा ल्हारांनी. खेळटा म्हजें गोंय गो, खेळटा म्हजें गोंय. पोरसांतले माडये वांगडा काजीच्या रोपल्या वांगडा. पोरसांतले माडये वांगडा काजीच्या रोपल्या वांगडा. शेतांतल्या पिकां वांगडा बागेच्या फुलां वांगडा. धोलता म्हजें गोंय गो, धोलता म्हजें गोंय. एकचारान माळा झेलो आबोलीच्या फुलांचो. वावराड्याच्या कश्टान आनी कश्टाच्या घामा पावळेन. वावराड्याच्या कश्टान आनी कश्टाच्या घामा पावळेन जियेता म्हजें गोंय गो, जियेता म्हजें गोंय. जियेता म्हजें गोंय गो, जियेता म्हजें गोंय. देव बरें करूं. नमस्कार, हांव संदेश वांदेकर. आयच्या कोंकणी लोकमान्यता दिसाची तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा आनी परबीं.
हांव एक विनायक नाडकर्णी हे मूळचे कारवारचे कवी. ताणी जवळ जवळ 40 वर्सां फाटीं बरयल्ली कविता हांव तुमचे मुखार सादर करतां. कवितेचें नांव आसा कोंकण गीत. जय कोंकण जय कोंकण जय कोंकण भूमी, जय कोंकण जय कोंकण जय कोंकण भूमी. वंदन करता मंगल माते तुका त्रिवार घे आमी, वंदन करतात मंगल माते तुका त्रिवार घे आमी. गोंयकार वाडीकार कारवारी मंगळुरी हे कोंकणी पुत्र, गोंयकार वाडीकार कारवारी मंगळुरी हे कोंकणी पुत्र. धरतात माथ्यार अखंड तुज्या भोवमानाचे छत्र, धरतात माथ्यार अखंड तुज्या भोवमानाचे छत्र. मांडवी काळी गंगावळी तशी शरावती व्हांवता, मांडवी काळी गंगावळी आनी शरावती व्हांवता. चंद्रगिरीसह पंचनद्यांनी कोंकण हो भिजता, चंद्रगिरीसह पंचनद्यांनी कोंकण हो भिजता. सह्यगिरीच्या शिखरावयरची, सह्यगिरीच्या शिखरावयरची दुधसागर सोंपता. जोगी राजा त्याच्या जोडीक पंचप्राणान प्रकाश दिता, जोगी राजा त्याच्या पंचप्राणान तेका प्रकाश दिता. अमृतांब म्होंचो घरो, अमृतांब म्होंचो घरो. केळे हे गोड कोकणातील ही फळावळ नित्य श्रीमंती झोड. काजू करंजा चारा चुन्ना, काजू करंजा चारा चुन्ना. बोरा तशी जांभळां कोंकणी भुरगीं रुचीन खातात ही गांवठी फळां, कोंकणी भुरगीं रुचीन खातात ही गांवठी फळां. मंगेशी कवळ्यात गोकर्ण उडपीत, मंगेशी कवळ्यात गोकर्ण उडपीत. आसा देव देवळा गुडेच शेतां समुद्र तीर्था, गुडेच शेतां समुद्र तीर्था. निसर्ग मनोहर नानारे कळा. भूलोकाचे नंदनवन, भूलोकाचे नंदनवन हे नित्य उरू अमर, भूलोकाचे नंदनवन हे नित्य उरू अमर. दिवू ताका राजवैभव अखंड परमेश्वर, दिवू ताका राजवैभव अखंड परमेश्वर. जय कोकणी. नमस्कार, हांव पुष्पा नायक. म्हज्या कवितेचें नांव आसा गोंयची अस्मिताय. चाल लावन म्हणटा. सूर्य आसा म्हणून फुलां फुलतात, दर्या आसा म्हणून झळकें पेंवता. सूर्य आसा म्हणून फुलां फुलतात, दर्या आसा म्हणून झळकें पेंवता. सृश्ट रचल्या म्हणून जीव निर्मता, जिवीत आसा म्हणून संवसार वसता. सृष्ट रचल्या म्हणून जीव निर्मता, जिवीत आसा म्हणून संवसार वसता. मनीस आसा म्हणून भास रचता, भास आसा म्हणून राज्य फावता. मनीस आसा म्हणून भास रचता, भास आसा म्हणून राज्य फावता. कोंकणी आसा म्हणून गोंय उरता, गोंय आसा म्हणून गोंयकार जगता. कोंकणी आसा म्हणून गोंय उरता, गोंय आसा म्हणून गोंयकार जगता. सभाग्यानो तुमी मतीत धरात, अस्मिताय गोंयची उबेक धरात. सभाग्यानो तुमी मतीत धरात, अस्मिताय गोंयची उबेक धरात. जन्मभुयेचेर मोग करात, भायलो सोयो पयस करात. जन्मभुयेचेर मोग करात, भायलो सोस पयस करात. भाटां बेसां पुजेक लायात, घरां दारां सांबाळ करात. भाटां बेसां पुजेक लायात, घरां दारां सांबाळ करात. खाणे पिणे जतन करात, काम धंद्यात जीव ओतात. खाणे पिणे जतन करात, काम धंद्यात जीव ओतात. गोंयचे नाळे घट करशात, वारो वादळ अशे पेलशात. गोंयचे नाळे घट करशात, वारो वादळ अशे पेलशात. तुमची अस्मिताय धीर सोडशात,
फुडल्या पिळगेक तुमी मोक्षात तुमची अस्मिताय दिल सोडशात फुडल्या पिळगेक तुमी मोक्षात सूर्य आसा म्हूण फुलां फुलतात दर्या आसा म्हूण झाडां पेंवता सूर्य आसा म्हूण फुलां फुलतात सूर्य आसा म्हूण फुलां फुलतात देव बरें करूं. हांव अनुष्का आनंद नायक. म्हजी कविता कोड कोंकणी माय. कोंकणी ही आमच्या गोंयकारांची मायभास. कोंकणी ही आमच्या गोंयकारांची मायभास. कोंकणी भास ही गोंयकारांची खास. कोंकणी भास ही गोंयकारांची खास. कोंकणी भास ही सगळ्यांत छकास. कोंकणी भास ही सगळ्यांत छकास. ही भास सदांच आपल्याक खास. ही भास सदांच आपल्याक खास. भास सारकी सोंपी आनी सरळ. भास सारकी सोंपी आनी सरळ पूण कळना ताका त्रास. भास सारकी सोंपी आनी सरळ पूण कळना ताका त्रास. चवी खूब रुचीक. चवी खूब रुचीक जशी कितें गोंयची शीतकडी आनी नुस्तें खास. चवी खूब रुचीक जशी कितें गोंयची शीतकडी आनी नुस्तें खास. उलयतना देखून थोडे लायतात चाल. उलयतना देखून थोडे लायतात चाल पूण कांय नजो आमी समजून घेता तुमचे हाल. पूण कांय नजो आमी समजून घेता तुमचे हाल. गोंयांत न्हय तर गोंया भायर लेगीत ही फामाद. गोंयांत न्हय तर गोंया भायर लेगीत ही फामाद. हे भाशेर केन्नाच आनी कोणीच करची न्हय मात. हे भाशेर केन्नाच आनी कोणीच करची न्हय मात. उलयतल्यांकूच न्हय तर आयकतल्यांक देखून आवडटा ही भास. उलयतल्यांकूच न्हय तर आयकतल्यांक देखून आवडटा ही भास. परदेशांत रावन देखून लोक विसरना आपली गोंयची मायभास. परदेशांत रावन देखून लोक विसरना आपली गोंयची मायभास. लोक विसरना आपली गोंयची मायभास. तुमकां सगळ्यांक मागीर मोगाचो येवकार. म्हाजें नांव आसा प्रकाश तळवाडेकर. हांव रावता तालिगांव. कवितेचें नांव जावन आसा फाती. मोगरेचो कळो परमळ दिता बरो. मोगरेचो कळो परमळ दिता बरो. आमाडो आसूं नाल्यार विणी. आमाडो आसूं नाल्यार विणी. रुपाक सो भाट्टलो जाल्यार केंसार मारून फोणी. रुपाक सो भाट्टलो जाल्यार केंसार मारून फोणी. मोगरी म्हळ्यार सगळीं बायलां जातात पिशी. मोगरी म्हळ्यार सगळीं बायलां जातात पिशी. एक फाती आमाड्यान घातली जाल्यार हांव दिसता कशी. एक फाती आमाड्यान घातली जाल्यार हांव दिसता कशी. हारशा मुखार पळयली जाल्यार दिसता न्हंय व्हंकल कशी. हारशा मुखार पळयली जाल्यार दिसता न्हंय व्हंकल कशी. उमेदीन रावले पळोवन घोवाची वाट. उमेदीन रावले पळोवन घोवाची वाट. घोव जावन आयलो पयलोच तायट. घोव जावन आयलो पयलोच तायट. फाती म्हाजी रुसली हांव वेड्याक फसली. देव बरें करूं.